बरें दिसना तुका ते दिल्ली पावले ते पावच्याच पडटा तेमी पावल्या शिवाय जायना पळोवच्या पडटा वचून वचून सगळ्यांक नाल्यार कितें करतली पळोवच्या पडटा सगळ्याक वचोन खंय खंय धाडटा तांकां धाडून आनी कितें कसलो तेंकां सगळें उलयता तितकें हें परतें उलयता ते उलयता तितकें परतें उलय आमकां हें कांय पटना तेंचें हें बरें तें बरें आमकां बरो कोण ना बरो एकटोच उया तेज्या शिवाय बरो कोण ना आमकां कितें आतां आमी कितें मुठी बूक खाता आमकां लोकांनी शिकोवंक जाय आमी मुठी खाता काय म्हणटा लोकांनी शिकोवपाची ही गरज आसना सगळी ही आपलीच बुद्ध आसता तेंच्यांनी केलां तें हें सगळें आमचो नाश जावपाचें केलां पूण आमचो जावचें ना तो कोण कितें करून घेवचो तो दिसता घेतलो येवची आमकां वाज येयलो उलोवन म्हणून आतां वाजन उलोवचें बी पडटा कित्याक तांकां लागून ते आतां सरपंच सांगता आमचें खंय खूब हें हांगा बसता 7 जाणांसून एकटो हांगा कोण दिश्टी पडला केन्ना तुमकां तरी दिश्टी पडला आमकां तर तुमकां तर दिश्टी पडलो जाल्यार तो तांकां सुद्दां दिश्टी पडटलो कोणाक तें सांगतले तांकां सुद्दां दिश्टी पडटलें आनी वयल्या ते खंय आमच्या माथ्यार वयर बसून गेले आसता ते सकयल बसल्यार ते लोकांक दिसतले न्हू म्हण तशें बसून गेले आसता म्हणत ती फालसापणां उलोव नाका म्हणून सत्यान जिबेन उलया म्हणून सांग सत्तान उलयता पळय न्हू ताका भंय खंय आसना कितकें चोरून नागोवन खाल्लें केलें तरी आमी चोरयो गिरयो चोरयो करिना आनी आमी काय चोरलेलें तो सामकेंच पसंत ना आमी तसलें कांय ना आमी आमच्या शर्माचें सुद्दां आमकां सांग गावना तें जगाचें खंयचें घातली अद्रमाचें तसलें आमकां नाका तशें तांकां सत्तान कितें उलयता तें उलय सांग बेश्टो आमचेर आरोप करूं नाका आमचेर आरोप करीत जाल्यार आमी वोगी रावचे ना तुमचो आरोप तुमीच घेया तुमकां देवान तें शिक्षण दिलां तशें उलोवपाक तशें आमकां देवान दिवना शिक्षण आमी आतां पयर पणजे गेली तेंच्या बाबड्याचें आमकां शेर्म दिसता सामको आमकां बरें दिसना हेज्या आमच्या फालतूर मनशांक तेंच्यांनी पांयां पडा पूण ते आमचें मोठेपण न्हू तेंचें मोठेपण बाबड्याचें आनी तुमी आमकां आदतें परतें नाका तें जायें तें उलयता थंय रावन हांगा येवन उलया जगा रावन उलोव नाका हांगा येवन उलयल्यार सगळ्या जगाकूय आयकोंक येतलें असले गोनावडी करूं नाका म्हणून सांग तांकां मात तरी देवाक भियोन कितें करता तें करा आमी देवाक भियोनूच करता हें आमी तांकांय भियना आनी कोणाक भियना आपल्या कथ्यांनी लोकांक कित्याक भियेतलीं आमकां तेंच्यांनी दिलां जोडून जाडून भुरग्यांक आतां ते फटयत ते आमकां पयलींच्यान फटोवंक शकना ते आमी कितें कितें केलां तुवें कितें कितें खाल्लें कितें कितें जेयल्यां त्या दोंगराक फटोवंक कोणाक आजून काळजाक केस फुटना तुमकां काळजाक केस फुटले हे काल सकाळच्या सरपंचांक या तेंच्या काळजाक केस फुटले म्हणून ते बनावडी वचून वचून सांगता तेंचे कान भरता तांकां जाय जाय तें उलोवंक लायता तुमकां उलोवंक कळना हांगा यो तुमी उलया मरे तुमी आमचे भुरगे जाताले मरे तुमकां उलोवपाक हांगा अधिकार आहा तर बनावडी करता त्या भरल्या पेटो म्हणून तुमी तशें उलयता तशें आमी भरुना पेटो आमच्या मनान चोरी ना तांकां आमकां भंय ना आमी आयज पासून कोणाचे 4 आने खावंक ना सांगचे कोणाच्या काळजाक केस फुटल्या जाल्यार हांगा आमी खाल्ल्या म्हणून फंडिंग केला म्हणटा तुमकां आम आदमीन आनी काँग्रेसान हे केला पयशे दिल्या म्हणटा पयशे दिल्या काँग्रेसान तेज्यात खावपाक गेल्ले आतां पयशे आमी खा अशें म्हणचें पडलें पूण तांकां तुमी इतराया दिल्या काय म्हणून तांकां खबर आहा दिल्या काय ना ती तेच वाडो सांगतले आमी कितें सांगतलीं आमच्या हातीन कोणी कांय दिवंकूच ना आनी आमकां नाकाय बी तशें दिल्या सुद्दां आमी सांगतलीं तांकां बाबा रे आमकां नाका कित्याक मागीर पळोवया तें आमकां नाका आमकां लोकांचे पयशे घेवन आपली संसार करूंक जायना आई कितें जाय तुमकां आमकां जाय आमचो एकूच सांगून सगळें दवरनाय आमचो दोंगरूच आमकां जाय आनीक आमकां कांय नाका आनीक आमकां कांय नाका ही आमचो दोंगरूच जाय आमकां आनी तिच्याकूच आमी बसल्या आनी तो घेतल्या शिवाय उरचें ना